आम्ही एका बरोबर आम्ही मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करताना आमचं जो युनिव्हर्सिटी ऑफ हेल्थ त्या युनिव्हर्सिटी आम्ही मॉर्निंग ब्रेकफास्ट आम्ही चालू केल्लो आसा आनी आतां आमी आजून पासून मॉर्निंगच्यान आसा हांगा आनी आमचो बरो प्रेसिडेंट जाल्लो आसा तुम्ही पळयता आमचे कॉफी डिस्ट्रिब्युशन ड्रायव चालू आसा डिस्ट्रिब्युशन ड्रायव चालू आयज आमचो ब्रेकफास्टान म्हणजे आसा ते म्हणजे फोव आसा सकाळच्यान उदक आमी त्रास दिता आमचे सगळे भुरगे आसा आनी आयज भुरगे फियरलेसली भायर सरलेले आसा कित्याक खंय ना खंय आमची जी सोसायटी आसा जी कम्युनिटी आसा तांकां खंय ना खंय सांगपाक करपाक जाय आमकां खंय ना खंय तांकां हेल्प करपाक जाय आमचे कडेन जाता ते भशेन आमी हेल्प करपाक जाय ताका लागून आयज भुरगे भायर सरलेले आसा फियरलेसली भायर सरलेले आसा कित्याक आयज तांकां पासून आमचे जे भुरगे आसा तो आमचे फियर आसा ते भायर सरलेले आयज आमचे जे भाव आसा म्हाका सांगिल्लें आसा तांकां त्रास जाल्लो आसा त्याच गोष्टी आमी आमकां जाय आमच्या जाग्यार आमी हेल्प करूंक शकता तुमी पळयता आसतले आमची काकी आसा उंडा खांडेकरची काकी आसा तिका आमी ताई म्हणटा तिणें आयज हो ब्रेकफास्ट तयार केला मॉर्निंग सकाळी फुडें उठोन सकाळच्या 5 सुमार सकाळचें उठोन तिणें मॉर्निंग ब्रेकफास्ट तयार करून सगळें पॅकींग करून आमचे आमी पॅकींग करून ती हांगाच्यान आमी स्टुडंटांक हांगा आमी आतां प्रोवायड करता सो आमी आमची काकी ताई आसा ताईक आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो त्रास घेवन सकाळी फुडें उठोन जे हे लोकां खातीर तुमी उरता ताका लागून तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा ताई म्हाका तुमचे कडेन 2 उतरां जाय की तुमकां कशें दिसता की हे आमचे जे गोंयकार आसा तांकां खंय ना खंय आयज त्रासांत आसा तांकां आमी हेल्प करता ते पळोवन तुमकां कशें कितें फिलींग येता आज आमकां खूब गरजेचें आसा हे लॉकडावन जाल्ल्यान विकत असल्या कारणान हे जे आमी लोक सेवा करता महान सेवा ती समजून आमकां लोकां कडेन हें दान करपाचें आनी विचार मांडले आमी दान करपाचें सगळ्यांचो सहयोग आमी हांगा पावल्लीं आसा आनी अशेंच आमची जे कडेन ताकद जाल्ली आसा आनी आज जे आमकां सपोर्ट करता त्या प्रमाणे आमी बी हे कार्य आसा करतली आनी आमी ह्या पर्यंत लोकांक आमी दान करता हां बरें बरें सगळ्या लागीं म्हाका तुमी आमकां सपोर्ट करपाक सोदता नेक्स्ट फायट तुमी सपोर्ट करता आमची सगळ्या भितर ड्रायव्हींग चालू आसा आमचे ब्रेकफास्ट दिवपाचें जावं जेवण दिवपाचें आसता तेंय चालू आसा आनी डिफरंट तरेन आमी हेल्प करता कितें फूड फॅसिलिटी खावपाक हेल्प करता प्लस आमचे जे फूड आणि त्याच पद्धतीने आमचे जाता कोणी पब्लीक सॅनिटायझेशनाच्या घरात सॅनिटायझेशन करपाचें जें आमचे कडेन जाता त्या भशेन आमी करतले सो सगळ्यां कडेन म्हाका तुमचे तुमी कितें तेंको दिवपाक शकता त्या भशेन तुमी तेंको दिवपाक शकता आमकां जावं हें आमचें व्हॉलंटियरी काम करपाचें आमी तुमकां रेवल्युशन दिता वा जे भुरगे प्रोग्राम ताका आमी रेवल्युशन दिता अशें तुमी रेवल्युशन घेवन आमचे आमच्या क्लिनीक जाता किंवा ताचे तुमी क्लिनीक मारून तुमी हांगा रेवल्युशन अशें जॉयन जावपाक शकता कसलेय जावं तुमी डिफरंट प्रोग्राम जाता ते खंयचो जाय तो प्रोग्राम तुमी सिलेक्ट करून तुमी पार्टिसिपेट जावपाक शकता सो सगळ्यांक देव बरें करून तुमकां आयचे मॉर्निंग आयज ऑलमोस्ट आमच्या कामाक जाय केला म्हणजे आमचे फोव केन्ना जाता ते सो फाल्यांय आमी आसतले हांगा आमी समज ब्रेकफास्ट मॉर्निंग ब्रेकफास्ट जो ICMC कडेन ना आमी अवेलेबल आसतले सो देव बरें करूं